around 30% of the vote share is of migrant, then Michael Lobo will say the POGO bill is unconstitutional. We challenge him and his party to table the POGO bill in assembly and let us also see who is with whom. The date has been already finalized to sit on the door of Michael Lobo, and we will declare the date and time very soon once the election is declared. Supremo Manoj Parab. की पोगो बिल, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बिल, गोंयकारांक जॉब मेळपाक जाय, हेका लागून कायदो येवपाक जाय. सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल, ज्या बस्तींनी हे नोकरी दिला, हे बस्ती इल्लीगल आहा, त्या बस्त्यांचेर कारवाय जावपाक जाय. ह्या सगळ्यांची ड्युअल वोटींग कार्डां चेक जावपाक जाय. आनी पयलीं म्हटल्यार तांकां ते बस्ती स्थापन करपाक दिवपाक जाय. आनी भायले लोक हांगा येतात, तांकां तुमी कार्डां दितात, तांकां वोटींग कार्डां दितात, तांकां आधार कार्डां दितात, तांकां गोंयकार तुमी करून उडयतात, आनी मागीर हेच भुरगे आमच्या भुरग्यांचे जॉब घेतात. आतां प्रक्रिया सारकी आसतली ना, अशें कितलेशेच प्रक्रिया पयल्ले आसा की जे प्रक्रिया फेल जाल्ले आसा आनी ताका लागून ते चॅलेंज जाल्ले आसा, आनी ताका लागून कितलेशेच एग्जामी आनी पोस्ट कॅन्सलूय जाल्ल्या. सो ह्या प्रक्रियेन कितें जालां ना तें सेकंडरी, बट ही नांवां तरी येयल्या पळय ही आमकां मान्य ना. आमकां लागून न्हू, आमी पोगो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील डायरेक्ट घातलेले आसा. आमच्या जाणट्यांनी गोंय आमकां मुक्त केल्लेले आसा, आनी तेचे जॉब्स आसा कितें आहा तें आमकांच मेळपाक जाय. कित्याक आमचो गोंयकार जर कर्नाटका गेलो जाल्यार तो पुलीस जावचो ना, ताका गव्हर्मेंट जॉब मेळचो ना. तो महाराष्ट्रान गेलो ताका गव्हर्मेंट जॉब मेळचो ना. पूण महाराष्ट्राच्यान कर्नाटकाच्यान हांगा कोण पावता, गुजरातच्यान ना झारखंडाच्यान हांगा पावता, वेस्ट बेंगॉलच्यान पावता, तांकां तुमी हांगा गव्हर्मेंट जॉब दिता. तेन्ना तांकां आमी इंडियन दिसना. महाराष्ट्रान गेले जाल्यार आमी इंडियन न्हू, कर्नाटका गेले जाल्यार आमी इंडियन न्हू, बिहाराक आनी झारखंडाक गेले आमी इंडियन न्हू. पूण हांगा गोंयान पावलो की सगळ्यांक इंडियन म्हणून आमी हांगा जॉब दिता. ही धर्मशाला जाल्या. दॅट इज नॉट फेअर. ही इनजस्टीस आमच्या भुरग्यांक लागून. आमच्या पुलिशेन जर आमचे भुरगे ना जाल्यार कित्याक जाय हें पुलीस स्टेशनां, आनी कित्याक जाय जॉब? आमी गोंयांत रावन फायदो कितें? आमी कर्नाटका जॉब मागना, आमी महाराष्ट्रान मागना, आमी झारखंडाक नाल्यार ओरिसाक मागना. आमचे जॉब आमी आमच्या गोंयान आमच्या स्टेटीन मागता, जे स्टेटीक आमच्या जाणट्यांनी रगत दिवन मुक्त केले, त्रास सोंसले. सो हो इनजस्टीस आहा गोंयकारांचेर निवळ. मायकल लोबो त्याचे सांगतो की पोगो बिल तो अनकंडिशनल आणि पळय कितें आहा, आमी मायकलाक घेवन कॉन्स्टिट्यूशन दिसतले कित्याक हेतूनय जर पळयत जाल्यार खुबशे मायकलाचेच आसले लमाणी इमाणी आहा भितर. सो ते मायकलाचे हेतूंतले आसतले. सो ताका ते कॉन्स्टिट्यूशनल केन्नाच दिसपाचें ना. 9,500 मायग्रंट वोट बँक जेन्ना लास्ट इलेक्शनाक आमी जेन्ना डेटा काडलेलो तेन्ना इट वॉज 9,500+ मायग्रंट वोट बँक ही कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. जेन्ना ऑलमोस्ट 30% ऑफ वोट बँक ही मायग्रंट आसा तेन्ना म्हाका दिसना की थंयचो MLA आसा ना जाल्यार जो कॅन्डिडेट आसा तो मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट उलयतलो म्हणून. ताका लागून ते अनकॉन्स्टिट्युशनल ताका दिसता. आमी सिंपल चॅलेंज ताकाय करता, तेज्या पार्टेकूय करता. जर हें बिल अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा, ऑलरेडी आमी ते एसेंब्लीन घातलेले आसा, तुमी ते अभेन्सान दवरलेले आसा, ते हाडा, टेबल करा, डिस्कस करा. आमकांय कळपाक जाय की खंयचो आमदार गोंयकारा वांगडा आसा, खंयचो आमदार गोंयकारा वांगडा ना. प्रूव इट ऑन द फ्लोर ऑफ द एसेंब्ली. वाटेर रावन ते स्टेटमेंटां दिवं नाका. ती पोचपाची स्टेटमेंटां खूब जालीं. तूं जर परतो म्हाज्या तावडेक सांपडलो जाल्यार परते खूब क्वेश्चन आहा. तुका ते फेस जावपाचें ना, ती दिसूच जावंक ना. सो अनकॉन्स्टिट्युशनल गजाली ते प्रेसा फुड्यान दिता ते बरें आसा, ते आमच्या फुड्यान ती मागीर तुका दाखयता कितें तें. हय, आतां इलेक्शन येयल्लें आसा, हेचो आमची डेट फिक्स जाल्ली आसा. आमी थोड्याच दिसांनी डेट ही आउट करतले. मायकलाच्या दारार बसपाचें 100% आसा, आनी आमी तेन्नाय सांगलेलें की इलेक्शन येतलें तेन्ना बसतले, कित्याक लोकांची मेमरी शॉर्ट आसा. सो लोकांक उगडास करपाक ते इलेक्शनाच कडेन जावपाक जाय, आनी ते आमी 100% करतले. डेट इज ऑलरेडी फायनलायज. आमच्या भितर फक्त आउट करपाची उरलें. हां, RGP मायकलाच्या दारी जावं नाजाल्यार कितेंय जावं, पूण बसतले शिवर. खास मोग असो मायकलूच न्हू, अशे खूब जाण आसा. मागीर BJPचे जे आयज कोण आसात पळय, जेंच्यांनी आमचें गोंय विकलां, स्पेशली गोंयच्या जमनी कडेन जो खेळ करतात, मायग्रंटांक हाडून भरता, आयज तांकां लागून आमचो स्पेशल जो ट्रिटमेंट आमी दिवपाक जाय तो सगळ्यांक दीत आसा आनी दीत रावतले. कोणी म्हटलां? पळय कितें आहा, हेचेर आतां कितें म्हणून आन्सर करपाक? एवरी टायम आमकां प्रूव करपाक शकना. जेन्ना कोणूय म्हणटा, जर काँग्रेस म्हणटा, नाजाल्यार
आम आदमी पार्टी जर आमकां बी टीम म्हणटा जाल्यार प्रत्येक जाणान आपली हिस्ट्री चॅक करपाक जाय गोंयच्या इलेक्शनाक रावले तेन्नाच्यान. 1960 जेन्ना 60s जेन्ना इलेक्शन जाल्लें तेन्ना काँग्रेसचो वोट शेअर कितलो आसलो? 10% आसलो 69 दिसता. बाकीचो UGP आनी MGPचो जो वोट शेअर आसलो तो 35-40% आसलो. जाल्यार ही काँग्रेस वोट स्प्लीट करपाक गोंयान कित्याक येयली? आमकां गरज नासली न्हू, आमचे 2 रिजनल पार्टीज आसले, बरें गोंय चलयताले तर. जाल्यार तुमची गरज नासली. BJP जेन्ना 1989 येयली, BJPचो वोट शेअर कितलो आसलो? आम आदमी पार्टी जेन्ना 2014 येयली, आम आदमी पार्टीचो वोट शेअर कितें आसलो? सो सगळ्यांनी विचार करपाक जाय स्टेटमेंटां करता तेन्ना. भुरग्या भाशेन लोकांक पिशान काडपाक इमॅच्युअर स्टेटमेंट करपाची न्हू. कित्याक आमी जे पळयता पळय आयज हे अभ्यास करच्या आदी आपल्या पार्टीची हिस्ट्री पळोवच्या आदी आनी पॉलिटिक्स कितें आनी पॉलिटिकल पार्टी कशें ग्रो जाता हें पळोवच्या आदी जी इमॅच्युअर स्टेटमेंट करता पळय, हे इमॅच्युरिटीन आमकां तरी पडपाचें ना.